आयज मार्साची 9 तारीख आनी सांत फ्रांसीस हाचो उगडास आमी करता. ल्हान आसतना आवय कडल्यान तिणें आपलो मोग जेजूचो अणभवलो आनी एक माज जावंक तिची खुशी जाली. पूण बापायचे खुशयेक लागून तिका काजार जावंक पडलें आनी काजार जातो जायते आटी फुटेरे जिवितान भितर सरले. जावं तें जिवीत तोगना कशें जालें हें लग्न जिवितांतल्यान जायत्यो आडखळ्यो ताच्या जिवितांत येयल्यो. पूण सांत आलेक्सीस हेचें जिवीत आपल्या दोळ्यां मुखार घालून तें फुडें पावल मारता आनी मिसां आपलें सुरू करता. जावं गरिबाक बेट दिवंक, दुबल्यांक आदार दिवंक, पिडेवताक इलाज दिवंक हो जालो तिचो मेन हेतू. अशें म्हणटात की जेन्ना रोमा शारांत जायती भूक जाली, भूक पडली आनी दुयेंसां भितर सरली, तिणें आपल्या लागीं आहार तितलेंच विकून दोळीबाक आदार दिलो जावं तांकां इलाज दिलो आनी आपल्या सेवे साखरेच्या मनान तिची सेवा केली. ताची उतरां इतली मोवाड आसली की एक रागिश्ट मनीस पासून आयल्यार ताचे लागीं उलयल्यार ते उकडून तो मोव जातालो आनी जिवीत बदलतालो. जायतीं वर्सां तिणें अशीच गरिबांची सेवा केली आनी ताचे जेजूचो मोग तिणें पुरवट केलो. आनी अशें म्हणटात की जेन्ना ती गरिबाक बेट दिवंक वेतालें वो पिडेवताक आदार दिवंक वेतालें तेन्ना आंज बुडवो तिच्या मुखार तिका वाट दाखयतलो म्हणून आनी तिकाच लागून तिका वाहना चोरितल्याची पात्र म्हूण पाचारतात. आनी जायतीं वर्सां ते जेजूचो वाड पडूर करता. ताची उतरां इतली मोगाड आसली की एक रागिश्ट मनीस पासून जे सरशीं उलोवंक येतालो तो रोखडोच मोग जातालो आनी आपलें जिवीत बदलतालो. 4 वरां सुमार जायती सेवे चकरींतल्यान आदार केल्या उपरांत ती सोंपली आनी पाप साहेब युजिनान तिका सातीन म्हूण पळोवंक केली. पूण पयस सोबेक ताची कूड मेळोंक ना आनी 30 वर्सां सोदल्या उपरांत तिची कूड परतून निकिपिली आनी त्या पासत ह्या दिसाक तिचें फेस्त आमी मनयतात.